Welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. Bori Bridge, a crucial lifeline connecting Ponda and Salsette in a dire strait, and potholes leave commuters worried for their lives. Panchayat says repairs and new bridge in the pipeline. Union Cabinet holds its first meeting of the year, concentrates on farmer issues, announce subsidies on fertilizers and MSP for Rabi crops. Now for the news in detail. The Bori Bridge, a crucial lifeline connecting Ponda and Salsette talukas over the Zuari River, is now a cause for concern for commuters. The road over this vital bridge has developed potholes, and with approximately 30,000 vehicles crossing it daily, the demand for immediate repairs has grown louder. Here's more on the condition of the bridge. आम्ही जे आसात ते आता बोरये पुलार आसात आणि हे पुलार दर सदांच रस्तो खराब जाल्लो उरता आणि आता जर हेजे कंडिशन अशें आसा की जे रस्त्याक बारीक बारीक फोंड पडलेले आसात आणि ते जर फोंडाक गाडी पडली गाडी घुसळटात आणि केन्ना एक्सिडेंट जावपाचे टू व्हिलरां तर खूब चान्सीस एक्सिडेंट जावपाचे. ताका लागून लोकांचो डिमांड आसा की हे जे फोंड पडिल्ले आसात उडोल पडिल्ले आसात ते मातशें पुरोवन घेवचे वो तांकां डांबरीकरण करचें अशें लोकांची मागणी आसा. कित्याक ऑलरेडी पुलाचें काम जें चलता स्टनिंग करपाचें काम भितरल्यान चलता, वयल्यान जें आतां जे फोंड पडलेले आसात ताजे गाडी केन्नाय वयर उसळून भायर पडूंक शकता अशें लोकांचें म्हणणें आसा. ताका लागून लोकांचें म्हणणें आसा की हो बेगीन पूल आसा रिपेर करचो. तुम्ही म्हणता तशें कंप्लेनी आसाच, खड्डे आसात, जॉयंट्साचेर मातशे त्रास जाता. पूण आतां हांवें जेन्ना डिपार्टमेंटा कडेन उलयलो तेन्ना 4 ते 5 करोडाचें पोंचान कार्बन रॅपिंगाचें काम चालू आसा. सो तें स्ट्रेंथनींग ब्रिजाचें स्ट्रेंथनिंगा खातीर आमच्या एज तुमी जाणा ती सॉल्टी एरिया, सो रस्टिंग एवॉयड करपा खातीर हें काम चालू आसा 4 ते 5 कोटीचें. एपार्ट फ्रॉम दॅट तेणी म्हाका कितें म्हणल्यार जॉयंट्स जे आसा ते आमी करतले, बट तांकां क्लोजर मेळना. क्लोजर आतां एक म्हणजे आमच्या गोवोरमेंटान दिवपा जाय न्ही, 1 डे तरी क्लोजर जाय तांकां. ब्रीज अरावंड म्हाका दिसता 421 मिटर आसा. सो हे 421 मिटराचे ब्रिजाचें काम करतलो जर सर्फेसींग करतलो जाल्यार हार्डली तांकां एक 2 दीस ते 4 दीस मे बी, म्हाज्या अंदाजान. आय एम नॉट दॅट एक्सपर्ट, तितून हांव वचना, बट हे गोवोरमेंटान जाता तशें तांकां रातचें जाल्यार रातचें क्लोजर दिवन ते हळू करून घेवचें. त्या क्लोजरा खातीरच उरला हो मेन हें आसा. आणि सरकारी आमच्या तसं म्हणजे प्रॉब्लेम काय ना, कित्याक हो आनी जितलो ट्रॅफीक आसा पळय वो ट्रॅफीक सरकाराच्यान एक रातीन डायवर्ट करून येना, कित्याक सगळ्यांकूच मार बसतलो. सो हळू ही कामां जातली. आणि खणाचे म्हणटा ते बारीक जे आसात ते इमिडिएट करपाक लायता. पूण जे जॉयंट्स सर्फेस ते 30 मिटराचे जे जॉयंट्स आसा पळय तांकां मातसो टायम लागता, कित्याक तो क्लोजर घेवंक. लोकांना आनी एक डिमांड आसा की जे पुलान व्हडली गाडी जी येता, हायवे लोडेड गाडी येता त्यो बंद करच्यो आनी डायवर्ट जावचे म्हणून. हय, पूण खंयच्यान करतले ताका एक्सपर्टांनी सोल्युशन काडपा जाय न्ही. जुवारी ब्रिज आहा न्ही आतां, जुवारी ब्रिज आसा, जातले थोडे म्हाका दिसता डायवर्ट जाला. पयलीं जसो ट्रॅफीक येतालो तसो आतां येना. आनी दुसरो आमी मेन म्हणल्यार जेन्ना आमचो हो आमच्या MLAन हो प्रपोज्ड ब्रिज केला पळय आनी प्रपोज्ड बायपास केला पळय, तो जालो की आमचे सगळे प्रश्न सुटाव जातले. पण हे खातीर आमकां 3 ते 4 वर्सां मातशे त्रास जातले. त्या खातीर आतां तुमी पळयलां आसतलें हायवेचे वायडनींग करता आमचे एक्झिस्टींग हायवेचे. सो हें बरी गजाली. म्हणल्यार म्हाजी म्हायती प्रमाणे हांव हे फिल्डान आतां पंचायतीन जवळ जवळ 20 वर्सां आसा पळयता. 20 वर्सांसून ब्रीज ओल्ड आशिल्ले कारणान जाल्यार जवळ जवळ 15 वर्सां 20 वर्सां जाली ते ब्रीज हो वीक जाल्लो आसा आनी रिपेर ते मेरेन रिपेर करीत येत आसा. पूण तो आतां कसो रिपेर आनी टॅक्निकल जे आमी जेन्ना इन्क्वायरी करता टॅक्निकल म्हणटा तो ओके आसा, फक्त रिपेर करून तो कांय सद्या प्रॉब्लेम ना. पूण एक असो आमकां हांगा बोरी गांवच्या एक असो भंय जाला की ब्रीज वीक आसा हो सगळे आमच्या गांवाक खबर आहा आनी केन्ना कितें जाय तें सांगूं जायना. ते केन्नाय कितें जावपाक शकता. पूण आमचो डिमांड आसा की गव्हर्मेंटान तेजेर लक्ष घालपाक जाय, कित्याक इन्सिडंट जावन मागीर तेजेर
हें करप म्हणजे उपाय करप ते रॉंग आसा तेन्ना कितें जावचे पयलीं तेजेर उपाय करपाक जाय. Krishna Naik, Subhashish Govekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. Stray cattle on the streets of the state are an ongoing issue. Despite numerous promises to resolve it, commuters still face challenges with these animals on the roads. Though these cattle have owners, the authorities do not seem to have the will or the guts to ensure that the owners get their property off the roads. Our reporter Mahesh Govekar has more on this story from Mulgaon. सध्या स्ट्रे कॅटल प्रॉब्लम हो दिसान दीस वाडत आसा आनी सगळेच कडेन हायवे तशेंच इंटरनल रोड्स हांगा जी गोरवां आसा ती रस्त्यार भोंवताना आमकां दिश्टी पडटा. रातचे तशेंच दिसाचे बी तेंचे जे प्रॉब्लम्स आसता ते ट्रॅव्हलर्स आसता गाडयो आसता व्हडल्यो व्हडल्यो तांकां सोंसचें पडटा. तशेंच तेंच्या लागून मोठे एक्सिडेंटूय जाता. आमी हालींच मुळगांव हांगा पळयलें की एक बैल जे आसा ते झगडटाले एका रातचे तेन्ना खूब ट्रॅफीक जामूय थंय जाल्लो आनी अशें जालें जाल्यार मोठे एक्सिडेंट घडपाची शक्यता आसा. ऑथॉरिटी जी आसा ती सांगतात की जे गो रक्षक आसा तांकां सांगलां की स्ट्रे कॅटल उखलून व्हरचें म्हणून, पूण तशें जाल्लें दिसाना. दिसान दीस तेंची जी संख्या आसा रस्त्याचेर ती वाडतच आसा आनी दिसाचे तशेंच रातचे ही कॅटल्स जे आसा ते रस्त्यार भोंवतात आनी खुबशे एक्सिडेंटूय जाले, कोणाचो जीव गेला त्या कॅटलां खातीर. तशेंच कोणें आपले जे इंजर्डूय जाल्या त्याची जबाबदारी कोण घेतलो, हे ओनर्स गोरवांचे की सरकारान हेजेर कडक अशी कारवाय करपाक जाय. तेन्नाच हे जे स्ट्रे कॅटल्स आसा रस्त्यार भोंवपी ती कमी जातली आनी जीव लोकांचे वाचतले. आतां गाडयो वाडल्या आनी रस्ते आसा तशेंच आसा, थोडे एक्सटेंड जाल्या, पूण गोरवां आसल्या कारणान ती रातची दिसना. सगळे कडेन लायटी नासता, थोडे कडेन काळोख आसता आनी काळी जी गोरवां आसता ती दिसना, ताका लागून एक्सिडेंट जाता. हाचेर सरकारान तशेंच लक्ष दिवपाक जाय आनी जे ओनर आहा कॅटलांचे तांचेरूय कडक अशी कारवाय करपाक जाय. तेन्नाच हे जे इन्सिडंट घडटात ते कमी जातले आनी खुबश्या जाग्यांचेर तेंचे मोठ्या संख्येन खुबशीं गोरवां असतात तेंचेरूय सरकारान लक्ष दिवपाक जाय. हायवेंचेरूय आसता आनी इंटरनल रोडाचेरूय. हेतुनूय पंचायत तशें म्युन्सिपालिटीन हांचेर कारवाय करपाक जाय. Mahesh Govekar and Sanika Nagvikar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back, and finally for the weather. Clear skies and dry weather remain the dominant conditions, but there's more to keep in mind as we head into the week. Easterly winds at low atmospheric levels are maintaining this dry spell with no signs of rain in the immediate future. However, shallow to moderate fog or haze is likely during the mornings and evenings over the next few days. Over the past 24 hours, dry weather prevailed across Goa. The maximum temperature reached 35.4 degrees Celsius in Mormugao, while Panjim recorded a low of 22 degrees Celsius. These temperatures are slightly above normal, continuing the warm trend across the state. Looking ahead, temperatures are expected to remain consistent, with highs around 34 degrees Celsius and lows dipping to 20 degrees by the weekend. Humidity levels will range between 50 and 80%, adding to the warm and dry conditions. The IMD has reported no weather warnings for Goa, and the sea conditions along the state's coast remain calm. However, fishermen should note squally weather with winds up to 55 km an hour is expected in the Gulf of Mannar and Comorian Maldives regions. Dry weather to prevail over Goa.
Easterly winds persist over Goa. Shallow to moderate fog haze likely in the mornings and evenings. Humidity levels to hover between 50% to 80%. No significant temperature fluctuations expected. Maximum and minimum temperatures for Thursday 34 degrees Celsius and 20 degrees Celsius respectively. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin, and for more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa365 TV. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.